माजी सचिव एक्स सेक्रेटरी सगळ्या चिन्मय मिशन फोंडातर्फे चिन्मय आश्रमात सगळ्या पत्रकारांचे नाव स्वागत करता आणि ही पत्रकार परिषद आम्ही आयोजित केली आसा आमचो वार्षिक हनुमान चालिसा आव्हानाचें जें अनुष्ठान जाता तेजे बद्दल म्हायती दिवपाक जाय. सगळ्यात पयलीं हें अनुष्ठान आमी गेली 12 वर्सां आनी तेज्या वयर हें अनुष्ठान आमी घडोवन हाडटात चिन्मय आव्हान आश्रमांत. आनी ह्या फाटल्यान जो उद्देश आसा तो आसा एक म्हणजे प्रभू रामचंद्राची आनी हनुमंताची कृपा दृश्टी आनी आशिर्वाद सगळ्यांचेर जावचे ह्या खातीर आसता. सगळ्याक शारिरीक आनी मानसीक आरोग्य लाभचें हो दुसरो उद्देश आसा. आमच्या जिवनांत काही जाणांच्या भूतपिशाच किंवा साडेसातीची बाधा जाता तर त्या खातीर हनुमान चालिसा एक रामबाण उपाय अशें सांगिल्लें आसा. तर तेचें निवारण जावचें ह्या खातीर आमी हनुमान चालिसा सामूहीक पाठ करतात. सगळे कडेन सगळ्या समाजान शांती, बरें स्वास्थ्य, खुशाली आनी सगळ्यांची इच्छा पुर्ती जावची हो एक उद्देश आसता. आनी एक विशेष आमची प्रार्थना आसता ती आमचे भारतीय सुरक्षा दल आसा जे आमचे आर्मी, नेव्ही आनी एअरफोर्स हेंचे जितले ऑफिसर आनी सैनीक आमचे खातीर वावरतात तेंची सुरक्षा जावची, तांकां बरें स्वास्थ्य मेळचें, बरें तेंचें आरोग्य आयुश्य बरें उरचें हें एक विशेष प्रार्थना आमी ह्या मनदान हनुमान चालिसा आव्हानांतल्यान आमी हेचे खातीर प्रार्थना करतात. तर ह्या कारणा खातीर आमी हनुमान चालिसा आव्हान करतात. ह्या वर्साक आनी फुडल्या वर्साक चिन्मय मिशना खातीर एक 2 वर्सां एक विशेष आसा. तेजें कारण अशें की 2025 हे वर्स चिन्मय युवा केंद्र म्हणजे चिन्मय मिशनाची जी युवा शाखा आसा तेजें 50वें वर्स म्हणून आमी मनयतात. आनी 2026 हे चिन्मय मिशनचे 75वें वर्स म्हणून आमी मनयतले. आनी त्या खातीर आमचे चिन्मय मिशनाचे मुखेली परमपूज्य स्वामी स्वरुपानंदजी आनी आमकां 2 उपक्रम दिल्ले आसा व्हड प्रमाणांत करचे म्हणून. तातूंत एक आसा हनुमान चालिसा आव्हान तुमी सामुहीक रित्या करचें, चडांत चड लोकांक इन्वॉल्व करचें ह्या अनुष्ठानांत एक. आनी दुसरें म्हणजे जाहीर भगवत गीतेचें पाठांतर तुमी करचें सामुहीक रित्या एकत्र येवन म्हणजे सगळें जग ऑल ओवर द वर्ल्ड जें आमकां आव्हान केल्लें आसा. पूण ताचोच एक भाग म्हणूनय आमी हनुमान चालिसा आव्हान ह्या वर्साक आनी फुडल्या वर्साक मोठ्या दबाज्यान करचो तें आमी विचार केल्लो आसा. तर आतां हें हनुमान चालिसा आव्हान ह्या येता आयदनाक 16 मार्च ह्या दिसाक सकाळीं 8:30 ते 1:30 पर्यंत क्रांती मैदान फोंडा गोवा हांगा जातलें. आनी आमी एकूण 9 हवन कुंडां स्थापन करतले आनी 7 वेळा भक्तांनी थंय आहुती दिवची अशें आमची इच्छा आसता. 7 एक बॅच आसता हनुमान चालिसान म्हणिल्लें आसा जो सतबार पाठ करा होय छूट ही बंदी मास पळय. तो 7 एक बॅच जालो की मागीर नवीन बॅचांनी बसपाचें तेणी आहुती दिवपाची अशें 7 ते 49 7 बॅचीस 7 राउंड्स टू बी देर ऑफ 7 टायम्स ऑफ हनुमान चालिसा चॅरिटी. सो 7 सेट्स आसतले 8 to 7 आनी प्लस 1 59 50 एकूण अशी 50 वेळा हनुमान चालिसेचो पाठ करता. आनी ह्या खातीर आमी काही ताका खर्च आसता त्या खातीर कॉन्ट्रिब्युशन्स दवरिल्ले आसात, यशमान पद दवरिल्लें आसा. तर सगळ्यांत पयलीं आसा हवन यशमान म्हणजे जे 7 वेळा तुमकां आहुती दिवपाचें आसा हनुमान चालिसेच्या पाठा खातीर आनी फक्त 250 रुपया भरचे. तेचे पुजेची हवनाची सामग्री लागता सगळें आमी आयोजीत करतले, वेवस्था करतले. फक्त येवपाचें आहुती दिवपाची आनी मुखारल्यान हनुमान चालिसेचो पाठ करपाचो. सो जस्ट 250 रुपीज. आनी कोणाक प्रमुख हवन यजमान जावपाचो आसा म्हणजे एक संपूर्ण 50 वेळा आहुती दिवपाचें आसा जाल्यार ताणी 8,000 रुपया दिवपाचे. अन्नदान यजमाना खातीर 50,000 रुपयाची देगणी दिवपा जाता किंवा अंशीक अन्नदान सेवा दिवपा जाल्यार फक्त 500 रुपया दिवचे. तेजे वयर कितें जाता तशें शक्य तशें असो. आनी हनुमान चालिसा
अनुष्ठान जावपाचें आसा. चडांत चड लोकांनी ह्या अनुष्ठानांत भाग घेवचो आनी हें अनुष्ठान यशस्वी करचें अशें हांवें सगळ्या फोंडेकारां कडेन आनी गोंयकारां कडेन मागणी करता. 500 लोकांनी भितर भाग घेतलो. ह्या फावटी आमची